नेक्स्ट आणि असतले नेक्स्ट डेट आता नोटिफाय करतले आम्ही सध्या 200 हाडल्या मागीर नेक्स्ट डेट नोटिफाय करतले एक आमचे एक्सपेरिमेंटल डेमॉन्स्ट्रेशन फार्म आसा न्ही थंय एक आमी ट्राय करता डेमो घेतलेलो तेजो सो डेमोचे आता आमी हे करता हार्वेस्टिंग करता सो तुम्ही असे रेग्युलर करपाक शकतले फिशिंग आता ते फुडें हे आता डेमो फर्स्ट टाइम ट्रायल घेतला न्ही सो ते फ्युचर मागीर तेजे आमी डिसायड करतले ओनली फॉर प्रॉन्स ओनली फॉर प्रॉन्स दोन सुंगटांचो घर